नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. वास्को हांगा आयोजीत केल्ल्या एका कार्यक्रमात एका वक्त्यान आक्षेपार्ह विधानां केली आणि ताचे पडसाद सध्या गोंयभरान उमटतात. गोंयभरान एक अशांतता निर्माण जाल्ली आसा आणि ताचे परिणाम म्हणून पोलीस स्थानकाचेर तक्रारी नोंद करप, आपलो राग व्यक्त करप, शांतता खंय तरी भंग पावल्या अशा प्रकारची विधानां आयज गोंयभरान सुरू जाल्लीं आसा. हो कार्यक्रम नेमको कितें तर हो कार्यक्रम असलो तो बऱ्या विचारांक फुडें व्हरपी कार्यक्रम आणि तो कार्यक्रम म्हणजे भगवान परशुराम जन्मोत्सवाचो कार्यक्रम. हो वास्को हांगासर आयोजीत केल्लो एका संस्थेन हो कार्यक्रम आयोजीत केल्लो आणि त्या संस्थेन गोंया भायल्या कांय वक्त्यांक हांगासर आमंत्रण केल्लें आणि हे वक्ते हांगासर आयले आणि तांच्यांनी कांय आक्षेपार्ह विधानां केली आणि त्या विधानांचे पडसाद आज गोंयभरान उमटोंक लागलेले आसा. आमी बऱ्याच वेळा पळयता हे कार्यक्रम आयोजीत केले वयता, बरे कार्यक्रम आयोजीत केले वयता आणि त्या कार्यक्रमा फाटलें एक उद्दिश्ट बरें आसता आणि हो कार्यक्रम जो आसा पळय तो खंयचो कार्यक्रम भगवान परशुराम जयंतीचो हो कार्यक्रम म्हणजे जन्मोत्सवाचो कार्यक्रम. आणि जेन्ना भगवान परशुराम अशें आमी म्हणटा त्या टायमार एक गोश्ट समोर येता, गोंयची भुमी ही परशुराम भुमी अशें आमी मानतात आणि जेन्ना अशा प्रकारचो कार्यक्रम आयोजीत करता पळय तेन्ना त्या कार्यक्रमाक एक सोज्वळता आसता, एक बरे खंय तरी विचारांची एक बैठक आसता, एक बरो कार्यक्रम आयोजीत करता आणि त्या हितूनसून लोकां मदीं एक बरो संदेश पावयता. हे ह्या कार्यक्रमाचें उद्दिश्ट आसता. पण हांगासर नेमकें कितें जालें तर ह्या कार्यक्रमात जो वक्तो पयल्लो गौतम खट्टर ताणें अशा प्रकारची आक्षेपार्ह विधानां थंयसर केली आणि त्या विधानांनी गोंयभरांतल्या लोकांच्यो भावना दुखावल्यो. ही विधानां ताणें कितें केली तर गोंयचो साहेब म्हणून जांकां वळखले वयता ते सेंट फ्रांसीस झेवियर हांच्या संदर्भात बरीच विघातक आणि आक्षेपार्ह विधानां ह्या वक्त्यान केली आणि त्याच्यानंतर गोंयभरांच्यान ताचे पडसाद उमटपाक लागले. गोंयभरांच्यान तीव्र प्रतिक्रिया निर्माण जाल्यो, लोकांनी तीव्र प्रतिक्रिया व्यक्त केल्यो. त्याचबरोबर ओल्ड गोवा, पणजे, मडगांव, वास्को ह्या सगळ्या पोलीस स्टेशनाचेर तक्रारी नोंद जाल्यो. लोकांनी पोलीस स्थानकाचेर मोर्चा व्हेले आणि लोकांची मागणी एकूच आसली, गौतम खट्टराक बेगीनच्या बेगीन ताबडतोब अरेस्ट करची. ही मागणी लोकां मदसून फुडें आयली. आता मातशेशे बारकायेन हेचेर आमी विचार करुया. परशुराम जन्मोत्सवा निमतान कार्यक्रम आयोजीत केल्ले. पणजेनूय व्हडलो कार्यक्रम सध्या चालू आसा आणि हो कार्यक्रम सादारणपणे 7 दिसांचो कार्यक्रम आसा. तर शेनवारा जो वास्को आयोजीत केल्लो पळय तो एका दिसाचो कार्यक्रम आसलो. इतक्या मोठ्या प्रमाणात हे कार्यक्रम आमी आयोजीत करता. ह्या कार्यक्रमा फाटलें एक उद्दिश्ट बरें आसता, लोकां मदीं एक वेगळो संदेश पावोवपाचो. हें ह्या कार्यक्रमांचें उद्दिश्ट आसता. पण खरोखर हें उद्दिश्ट आज उरलां काय कितें? ह्या कार्यक्रमांचेर कितकेशे पयशे खर्च करता, लाखो रुपया खर्च करतात, भायले वक्ते हाडटात आणि आमकां एक अपेक्षा आसता कितें म्हणून की हे भायले वक्ते आयिल्ल्याच्या नंतर हे वक्ते कितें तरी आमकां बरें सांगतले, भगवान परशुरामाचेर उलयतले, ताच्या कामाचेर उलयतले, गोंयच्या भुमीचेर उलयतले, देवा संदर्भांतली लोकांची भावना जी आसा पळय ताच्या संदर्भात उलयतले अशी एक सादारणपणे अपेक्षा आसता. पण ही अपेक्षा पूर्ण जाता काय कितें? ज्या वक्त्यांचेर आमी खर्च करतात, ज्या वक्त्यांक आमी खर्च करून हाडटा ते वक्त्यांक कित्याक हाडटात आमी? गोंयांत द्वेश निर्माण करपाक, धार्मीक तेड निर्माण करपाक, गोंयची शांतता बिगडोवपाक ना. हें करपाक आमी हांकां हाडिनात. आमकां अपेक्षा आसता की हे वक्ते बरें कितें तरी सांगतले, जितूनसून सामाजीक प्रबोधन जातलें, समाजाची विचारसरणीक एक वेगळी दिशा गावतली. पूण हें गावता काय कितें? हे येता जे वक्ते आसा पळय ते वक्ते इतके प्रक्षोभक उलयतात की अक्षरशः मानवतेची लक्तरां आसा पळय न्ही ते वेशीचेर टांगता काय कितें अशें आमकां दिसता. आनी हे वक्ते हांकां वक्ते म्हणपाचें आसा काय कितें? वक्ते कोण? जे वक्ते लोकाभिमुख असतात, लोकांच्या विचारांक दिशा दिवपी असतात. त्या भागाची एक प्रतिमा आसा पळय ती उज्वल जावची, लोकांची दिशा बदलची, लोकांक एक व्हिजन येवचें, लोकांनी समाजाच्या बाबतींत बरे विचार करचे, सामाजीक धारणा जी आसा पळय, सामाजीक बांदिलकी आसा पळय ती आनीक प्रगल्भ जावची. हो ताज्या फाटसून उद्देश आसूंक जाय किंवा जे वक्ते उलयता पळय तांची दिशा ती आसूंक जाय. ह्या वक्त्यांची भाशणां पळयात तुमी, खंयच्यान सुरू जाता आनी खंय सोंपता ती पळयात तुमी. वास्कोन किंवा पणजेन ज्या वक्त्यांची भाशणां जाली पळय त्यांची भाशणां मुद्दामून काडून पळयात आणि तें पळयल्याच्या नंतर दिसता की हांचें उद्दिश्ट आसा पळय तें कितें उद्दिश्ट काय म्हणून. प्रबोधन करपाचें उद्दिश्ट आसा काय कितें? समाजाक फुडें व्हरपाचें उद्दिश्ट आसा काय कितें? मानसिकता उंचोवपाचें उद्दिश्ट आसा काय कितें? हें एक तरी आमकां खंय तरी दिसून येता जाल्यार पळयात तुमी. वास्कोन गौतम खट्टरान जी विधानां केलीं पळय तितून आज गोंय पेटलां. गोंयांत अशांतता निर्माण जाल्ल्या, धार्मीक तेड निर्माण जाल्ल्या, लोकांच्यो भावना दुखावल्ल्यो आसा. हे जेन्ना आमी विचार करता ह्या सगळ्या गोष्टीचेर तेन्ना एक आमी आत्मचिंतन करपाची गरज आसा. मोठ्या प्रमाणान आमी खर्च करतात, इतके मोठे प्रोग्राम आमी आयोजीत करतात, भायले वक्ते हाडटात, तांकां वेगवेगळ्या हॉटेलांनी दवरतात, तांची बडदास्त दवरतात, सामकी तांकां जाय तसल्यो गाडयो दिता हाडपाक व्हरपाक. आनी ते कितें करपाक दिता आमी? हें करपाक दिता काय कितें? तुमी हांगासर येयात, जाय तें उलयात, गोंयची शांतता बिगडयात, धार्मीक सलोखा बिगडयात आनी वचात.
आनी ताका लागून आमी तुमचेर खर्च करता हें उद्दिश्ट आसा काय कितें तितून. आनी आमी बऱ्याच वेळा पळयता अशा कार्यक्रमांक सरकाराचो तेंको आसता. सरकार आर्थीक पाठबळ दिता, ताका सरकार फायनान्स करता आनी तें सरकार फायनान्स करता तें हें करपाक करता काय कितें. म्हणजे तुमी हांगासर येता पळय ते कितें करपाक येता, म्हणजे आमी गोंयचे पयशे खर्च करता आनी एक विकतचें दुखणें घेता आनी तें दुखणें कितें करता, गोंयची शांतता आसा पळय ती बिगडयता, समाजा मदीं तेड निर्माण करता आनी वयता. हें करपाक आमी तुमकां आफयता काय कितें. जें वास्कोन घडलां पळय ती गजाल अत्यंत वायट आसा आनी ही अशी गजाल आसा जे मानवते भितून लोकांच्या मना भितून विश पेरता. लोकांची मनां आसा पळय ती समाजा भितून दुखयतात, समाजा भितून तेड निर्माण जाता. गोंय अशें ना, गोंयान धार्मीक सलोखो आसा पळय तो बऱ्या पद्दतीन जपलो वयता. पूण अशें कोण तरी येता एक दीस एक विघातक अशें विधान करता आनी वयतात आनी सगळें बिगडोवन उडयतात. हें करपा फाटलें कारण कितें आसता, हेंकां आमी हाडटा पळय हांगासर ते हें उलोवपाक हाडटा काय कितें, हांचें उद्दिश्ट कितें. गौतम खट्टराचें उद्दिश्ट कितें आसा, ताणें कित्याक वक्तव्य केलें काय, ताका कोण टिप्स दिणारो वेगळो कोण आसलो काय कितें. ह्या सगळ्या गोश्टींचो आमी विचार कित्याक लागून करता, तर हे लोक येतात जेंकां आमी वक्ते म्हणून हाडटात कित्याक लागून, तर आमकां वेगळें कितें तरी कळटलें आनी तें वेगळें कळ्याच्या नंतर आमचे विचारसरणीन खंय तरी बदल जातलो, आमकां फुडें वयपाचे मार्ग दिसतले. पूण हातून तें कांयच जायना. हे कोण वक्ते काय म्हणटा आमी, हे खंयचे वक्ते जे समाजाची वाट लायता, जे लोकांची मनां कलुशीत करता, जे लोकां मदीं द्वेष निर्माण करता, समाजा मदीं तेड निर्माण करता, धार्मीक भावना दुखयता आनी तकल्यो फोडपा पर्यंतची परिस्थिती हाडटा पळय, हे वक्ते खंयचे मागीर. हांकां वक्ते कशें म्हणटले आमी खुबशे वक्ते पळयल्यात, बरे वक्ते पळयतात आमी. जे इंटलॅक्च्युअल विचारसरणीचे लोक आसा पळय न्ही ते बऱ्या मुद्द्यांचेर उलयता, बऱ्या विशयांचेर उलयता. हांगासर विशय खंयसून सुरू जाता, कोणाचो संत आसा पळय ताचेर टिका करप, कोणाचे बरे लोक आसा पळय तांचेर टिका करप, किंवा वैयक्तीक टिका करून कोणाचे तरी चारित्र्य हनन करप, हो खंयचो प्रकार. आनी हेंची वयोमर्यादा कितें, हे जे द्वेषात्मक उलयता पळय तांची वयोमर्यादा नेमकी कितें, तुमचें वय कितें आनी तुमी कोणाचेर उलयता आसतना त्या गोश्टींचें भान दवरूंक जाय. एक विचारसरणी आमी फुडें घेवन वयता, हे आमचे युग पुरुश, हे आमचे महापुरुश, हांचेर आमी उलयतात, हांकां आमी पळयतात, पूण तेज्या भायर दुसरें आमी कांय पळयना. गोंयांत हालींच्या काळांत ह्यो असल्यो घटना खूब घडपाक लागल्या आनी हे गोंयांक एक वायट दिशा दाखयता. हाज्या फाटल्यान राजकीय हेतू कितको आसा पळय तो आमकां खबर ना. पण हांगासर एक गजाल आसा, विरोधक आज आरोप करपाक लागल्यात की दर फावटी इलेक्शन येयलें काय अशा प्रकारची खंयची तरी प्रक्षोभक भाशणां केली वयतात, कोणाक तरी चिथयले वयतात, समाजा मदीं तेड निर्माण केले वयतात आनी तेज्या फाटलें एक उद्दिश्ट साध्य करपाचो प्रयत्न केलो वयता. मुख्यमंत्र्यान हाचेर स्टेटमेंट केल्लो आसा की ताचेर कडक कारवाई जातली म्हणून. ऑलरेडी ताचेर केसी फायल जाल्ल्यो आसा. हाच्या पयलीं प्रमोद मुतालीक येतालो हांगासर, आक्षेपार्यंत प्रक्षोभक भाशणां करतालो, चितावणीखोर भाशणां करतालो. ताचेर फाटले मुख्यमंत्री स्वर्गेस्त बाब मनोहर पर्रीकर हाणें बंदी घातलेली. आज त्या मुतालिका वयली बंदी उठल्या दिसता. आज नवे लोक तयार जातात. आज जो खट्टर येयला पळय न्ही ताका खबर ना मुतालिकाच्या प्रक्षोभक भाशणांक लागून ताचेर बंदी आसली हें ताका खबर ना, तें ताका खबर आसा. पूण तो जाणीवपूर्वक हांगासर उलयला आनी हें व्यासपीठ तुमचें, गोंय हें तुमचें व्यासपीठ न्ही. तुमकां जाय ते प्रयोग तुमी करून पळयतले आनी तितूनसून खंयचो तरी एक खडो उडयतले, आमकां कितें साध्य करपाक जाय आनी तितूनसून राजकीय स्वार्थ सादतले अशें जर कोण चिंतता न्ही जाल्यार तें बरोबर न्ही, तें चुकीचें आसा. पण एक जाणा जायात, आज सगळेच लोक उबे रावल्ले आसा. क्रिश्चन समाजाचेर एक टिका जाता पळय किंवा तांच्या संताचेर टिका जाता म्हणून तो समाज उठ्ठा अशातलोच भाग ना. आज तांच्या बरोबर हिंदूय उबे रावल्ले आसात, तांच्या बरोबर बाकीचे मुस्लीम आसूं बाकीचे सगळेच समाज उबे रावल्ले आसा, सोशल एक्टिविस्ट उबे रावल्ले आसा. कित्याक लागून तर गोंयकार एक आसात, गोंयकारांच्यो भावना एक आसात. गोंयकार शेजाऱ्याक काबार करूंक सोदिना, ती मानसिकता गोंयकारां मदीं ना. पण ती मानसिकता तयार करपाचो एक प्रयत्न जो जाता पळय न्ही तो भयानक आसा. ताका लागून गोंयकारांनी ह्या विचारसरणीचेर विचार करपाची गरज आसा. अरे हे लोक खंयच्यान येतात, जेंकां आमी पयशे खर्च करून हाडटा, तांकां पांयगड्यो घालतात, तांकां जाय ते 5 स्टार हॉटेलांनी दवरता आमी, तांचेर खर्च करतात आनी ते हांगासर एक ठिणगी पेटयतात, पेट्रोल ओततात आनी पळयतात आनी ते कोणाचे तरी हेतू साध्य करपाक पुरेशे जाता. आज सगळ्याच पक्षांनी, काँग्रेस आसूं नी, आम आदमी पार्टी आसूं नी, RJ आसूं नी, ह्या सगळ्या पक्षांनी ताचेर टिका केल्ली आसा. आतां हें सगळें जाल्याच्या नंतर सत्ताधारी पक्षांतले लोक आहा पळय ते मागीर जागे जाले, ही गजाल वेगळी. आमी कोणाचेर हांगासर वैयक्तीक बोट दवरपाक किंवा वैयक्तीक टिका करपाक किंवा वैयक्तीक दोश दिवपाक येवंक ना. पूण हें वास्तव आसा पळय तें लोकांच्या समोर आसा, पूर्ण गोंयकारांच्या समोर आसा हें वास्तव कितें तें. आनी जें जालां पळय तें चुकीचें जालां. आनी अश्यो गोश्टी जर घडोवंक जायना आनी सरकार जर खरोखर ह्या बाबतींत प्रामाणीक आनी पारदर्शक आसा जाल्यार खट्टराक आसाय तसून उखलून हाडचो पडटलो. खट्टराक उखलून हाडून ताचेर कारवाई जावची पडटली आनी ती कडक कारवाई जावची पडटली. नाजाल्यार अशेंच कोण तरी येतले आनी जाय ती प्रक्षोभक विधानां करतले आनी पळयतले. आनी दुसरी गोश्ट सांगता,
तुम्ही बरे बरे कार्यक्रम आयोजीत करता, त्या कार्यक्रमांक अशें खंयचें तरी गालबोट लागता, त्या टायमार तो दोश आसा पळय तो आयोजकांचेर येता. आयोजकांनी विचार करपाची गरज आसा. तुम्ही ज्या वक्त्यांक हाडटा पळय न्ही, तांकां जर भान नासता न्ही उलोवपाचें, जाल्यार तांकां पयलीं तुमी कितें तरी सांगचें पडटा. ते बेलगाम जर जातात उलयता आसतना, जाल्यार तांकां पयलीं तुमी ते डोस दियात, कितें उलय आनी कितें नाका तें. कारण कितें, हे अशें कोण तरी येता, 10 मिनटांचें भाशण करता, गोंयाची शांतता बिगडयता, सगळें अस्ताव्यस्त करता आनी पळयतात. मागीर फाटल्यान बाकीच्या लोकांनी आंदोलनां करपाची, पोलीस स्थानकाचेर मोर्चा व्हरपाचेर, ताच्या फुडें वचून कंप्लेनी करपाच्यो. हें इतकेंच करपाक गोंयकार आसा काय कितें? गोंयकारांच्या टॅक्स पेयरांचो पयसो तुमी ह्या कामांक खर्च करतले काय कितें? आनी जर खर्च करतले न्ही जाल्यार एक जाणा जायत, गोंयकार वगी रावचे ना. मागीर प्रेस कॉन्फरन्सी घेतल्यो काय मागीर सांगलें आमचें चुकलें तें, आमकां माफ करात. पण जे गोष्टी तुम्ही करतात पळय, जे दुखणें लोकांक दिता पळय, भयंकर आसता. सगळ्या आयोजकांनी हाचेर विचार करचो पडटलो. पणजेन जे ऑर्गनायज केला पळय, जो 7 दीस महोत्सव चलतलो, त्या महोत्सवाच्या उद्घाटनाक जो वक्तो आयिल्लो पळय, ताणें कांय आक्षेपार्ह विधानां केल्या, पण लोकांनी ती नजरअंदाज केली, लोकांनी ती सायडीक दवरली. कारण गोंयकार सोशीक आसा. पण हाच्या फुडें वचून सांगता, तुमी गोंयान असले प्रयोग करूं नाका. गोंय तुमकां प्रयोगाची भुमी न्ही. खंयचे तरी भायले वक्ते हाडटात. कोणाक गरज आसता ह्या वक्त्यांची? कोणाक जाय ते? लोकांक हिंदुत्व खबर ना? हिंदुत्व तांच्यांनी शिकोवपाचें? की गोंयांतले हिंदू आसा पळय तांकां कांय कळच ना, तांकां हिंदुत्वाचो विसर पडला अशें कितें आसा काय कितें? हिंदुत्वाचो विसर पडोंक नासलो म्हणून गोंयांतले हिंदू आसूं नी, क्रिश्चन आसूं नी, मुस्लीम बांदव आसूं नी किंवा बाकीचे कोणी आसूं नी, हांच्यांनी आपापल्या समाजाचे सगळ्यो गोश्टी तकलेन दवरल्या म्हणून गोंय सुशांगात आसा. तुम्ही हिंदुत्व शिकोवपाक गोंयान येवं नाकात. हिंदुत्व बऱ्यापैकी लोकांक कळटा आनी तुमीच कितें हिंदुत्वाचो ठेको घेतलेलो ना लोकांक शिकोवपाक. खरें म्हणजे तुमी पयलीं शिकपाची गरज आसता. कारण कित्याक तर हिंदुत्व कितें आसा पळय हें जगात शिकयल्लें आसा. हिंदुत्व खूब व्हडलें आसा आनी तें अशा पद्दतीन जर कलंकीत जाता न्ही जाल्यार तें चुकीचें आसा. त्यामुळे अशे वक्ते जे आसा पळय तांकां पयलींच लगाम घालूंक जाय आनी लगाम घालपाची ना जाल्यार तांचेर ठोस कारवाई करूंक जाय. अशा चुकीक माफी आसूंक जाय. परत एकदां सांगता, जो खट्टर आसा पळय ताचेर कडक कारवाई जावची पडटली, जेणे करून भविश्यान एकूय वक्तो अशा प्रकारची टिका गोंयांतल्या संतांचेर करचो ना किंवा गोंयांतली शांतता बिगडोवपाचो प्रयत्न करचो ना. धन्यवाद.